जेसूचेर एक कांट्यांचो मुकुट घालतात. सोमया जेसू सैनिकांनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून तुज्या माथ्यार घालो. कांटे तुज्या माथ्याक तोपले आनी तुजें रगत तुज्या दोळ्यांनी आनी कानांनी गेलें. कांट्यांचो मुकुट तुज्या माथ्यार आनी जेरबोन मार हाचे वरवीं तुजे घाय पडले आनी हे दूख तुवें ओगे सोंसले. तुज्या मनान विंगासाची भावना नासली. विंगासाची भावना आमचे वेली पयस कर. आमच्यो दुखी ओगेपणान सोसूंक आमकां तुजी कृपा दी. पापया रे निर्भाग्या तूं पाप नासणशी. सासनाच्या सासनान पापया एम कोणान पावशी. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे फिरगोजेची एक माद्र रेवरंड सिस्टर प्रिस्का वाज, ही माद्र जावन आसा भयण फादर पॉल वाज आनी एडलेड वाज. ती काल मेली. तिच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आयज आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दूख तोडटेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पात्यांका पोंखायलाय, तूं पात्यांका पोंखायलाय, तूं पात्यांका पोंखायलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्यात. तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोदबोद वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सगळे स्पोरा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीन काळाचे समोरमणेन जेजूच्या कोश्टां मरणाचे आनी पुनर्जिवनपणाचे परबेन भक्तीन आनी दोबाच्यान वांटो घेवंक आमी तयार जाता. तो पास्क परबेचो पूर्ण फळ संतोशान भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. ओसियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आपल्या दळटेरपणान ती म्हाका सोदतली. येयात, सर्वेस्पराची परतून वचुया. ताणें आमचे कुडके खोडून उडयले, पूण तो आमकां बरी करतलो. ताणें आमकां दोनी शेवटिली, पूण आमचे गाय तो बांदतलो. एका वा 2 दिसां भितर तो आमकां नव्यान जिवंत करतलो. तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतल्या.
सर्वेस्पराची ओळख घेवंक मोन लावुया. फांट्या परी तो दुबावील येतलोच, ताचो निर्णय उजवाडा परी सांगतलो. दडको येतात तश्यो त्यो येतल्यो, जमीन भिजयतल्यात वचून ताच्या पावसावरी तो देंवतलो. एफ्रायमा, हांव तुका कितें म्हूण करूं? जुदा, कितें म्हूण हांव करूं तुका? सकाळच्या कुपा सारको रोखडोच ना जातल्या दोवावरी ओ मोग तुजो. ह्या खातीर प्रवाद्या वरवीं हांवें तांचे कुडके केले. म्हज्या तोंडांतल्या उतरांनी हांवें तांकां जिवेशी मारून उडयली. कित्याक म्हाका योद नाका मोग जाय, ओम नाका देवाची खरी ओळख जाय. देवाचें उतर हें, साबाब, म्हाका योद नाका मोग जाय. काकुतकारा देवा, काकूत करून दाखय. बोकणवळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचें खोत धुवून म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. साबाब, म्हाका योद नाका मोग जाय. योदनान म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. ओमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक योद तुका मानता कोणती बरी काळीज. चिड्डलेल्या काळजा केन्नाच तूं फाट वळनाय. साबाब, म्हाका योद नाका मोग जाय. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका बरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपूण सात्वीक म्हूण समजून आपणाचेरूच पात येताले आनी येरान लेखी नासले तसल्यांक जेजून अशी एक गोपार सांगली. दोग मनीस, एकलो फारिसेव आनी दुसरो दोन वसूलदार मागणें करूंक देव मंदिरांत सोडून गेले. फारिसेव नीट उबो रावून असलो आपल्या मनान मागणें करतालो, देवा, हांव येरा मनशां सारको न्हय. ते चोर, नागवणे, अन्याय, परद्वारी ह्या त्या दोन वसूलदारा सारको हांव न्हय म्हूण तुका आर्गां दितां. हांव सातोड्याक 2 फावटी उपास करतां. म्हजे कडेन आसा तितल्यायचो 10वो वांटो फारीक करतां. तो दोन वसूलदार आपलो पयस उबो रावून दोळे पुळयान वयर काडिनासतना ओड्डे पडून अशें म्हणटालो, देवा, हांव पातकी, म्हजी काकूट कोर. हांव तुमकां सांगतां, देवाक मानता तसलो जावन वो आपल्या घरा परतलो. पूण न्हय तो दुसरो, कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, ओसियास प्रवादी आमकां म्हणटा, आमी देवाशी परतून येवंक जाय. कित्याक तो आमकां बरी करतलो. तो आमचे घाय बांदतलो. तो आमकां नव्यान जिवंत करतलो. त्या पासत आमी देवाचें परतून येवंक जाय. आनी फुडें आमकां ओसियास म्हणटा, देवाक योद नाका मोग जाय. खरेपणी एकामेकाचो मोग करीत रावूंक देवा लागीं मागुया. आनी आमी पळयता शुभ वर्तमानान जेजू दोन वसूलदाराचे मागणें देव आयकता म्हूण आमकां सांगता. कित्याक फारिसेव गर्विश्टायेन मागणें करता. दोन वसूलदार खालतेपणान, ल्हानविकायेन मागणें करता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ल्हानविकायेन चलोंक, ल्हानविकायेन मागणें करीत रावूंक
देवाचो आधार मागुया. आमेन. Victory आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली करवरदाना बद्दल सोम्या आमची मना सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडोबेटोयता प्रेतो बेंदिला मुंच्या बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सोय सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेटोयता नकपारेन दिला मुंच्या बावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनान देवाक सोय सोय सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबडीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सतत बेदारा देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या दयाळ बापा नितोळ जाल्ल्या मनान आनी काळजान तुजे गुप्त समोर म्हूण तूं आमकां फावो कोत्ताय. वर्सां वर्स पास्कांची परब भायल्या दोबाज्यान समोर उरताना काळजाचे खरे भक्तीन तुका वंडूक आमकां करपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सतत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सतताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोन वण दिताना ओगुणाचें तूं बोल मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगती आमचे हिताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalbaranco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिंग वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसोणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawataco good purgatoria, Jesu mero Jesu, জীবন সারা Jesu, novian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजी चाकोरणी आनी माद्र रेव्हरंड सिस्टर प्रिस्का भार्स हिची काकूट कर. तिका ह्या संवसारांतली खाल तुवें नाबून गेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावन. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दोतात आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदविदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडपोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळमेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी परमाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास ओळखी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान, सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक बेठाव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडीन आसाव, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओगोत दिवं. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यार ती सुभागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. तुझे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या ओतम्यांक. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. सर्वोद्वेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेंतल्यान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करतां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करतां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी करतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. काकुटकारा देवा आमच्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादाच्या संस्कारा वरवीं दिसान दीस तूं आमकां दादोशी करताय. तो स्वता जिव्या बाबार्थान आनी काळजाचे खोरे भोवतीन आमी जेसो कोर म्हूण मागतां. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू नाका म्हाका ग्रेस्काय. जेसू कणगे सोगली बळाय. तुंच जेसू तुंच म्हाका साय. तूं जेसू तुंच म्हाका साय. मंगळ भावपणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वचूं. आमेन.